गोंयकार भाव भयणा आयज हांव स्पेशल मोगा भाव भयणा तुमचे मुखार येयला कारण इतली म्हाका खुशालकाय भोगली इतलो खुशाल जालो म्हज्या जिवितान म्हज्यान तुमकां उतरांनी सांगोंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जीजस इतलो खुशाल आसा म्हज्या मोगाचे भाव भयणा. सारको इतलो टेन्शनांनी आसलो आनी देवान म्हाका टायम दिलो. कितलो देगो हांव सोंसता तो, कितलो देगो आपल्याचेर विस्वास दवरता तो. देवान म्हजी परिक्षा घेतली. 10 दीस सुमार जाले हांवें ते कांतार रेडी केल्यार, पूण जायत्यो आडकुळ्यो येयल्यो, जायत्यो तायणी येयल्यो मोगाचे भाव भयणांनो. कितले फास्ट हांवें कांतार बरोवन, कितले फास्ट हांवें सगळें केलें तें आनी सांगोंक जायना. तुमकां हांवें जायत्या व्हिडियोआंचेर सांगलां. देवाचेर विस्वास दवरता न्ही तो भावार्थ दवरात. आतां मागिलें आतां मेवना. टायम घे, पासियन्स घे. सगल्यांगेली म्हजे मोगाचे भाव भयणांगेली म्हजे भाशेनूय तुमगेली कामां सक्सेसफूल जातलीं. मागोता तेदना मेळना. देवाक पयलें चिंतपाक चोवपाक टायम दियात. सक्सेसफूल जाता. इतले वतान पासून हांवें वचोन तें शुटींग केलें, जावं तो मोबायल जालो ते दोगांय म्हगे मोगा भयणांनी हिंगा म्हाका जायतो आदार केलो आनी हांवें सारकें सिटीदान दवरून तें कांतार केलां. कोणाकूय हट करूंक ना. जे स्वता आसा ते म्हजे मोगाचे भाव भयणा हांवें स्वत दाखयलां तुमकां. तुमकां व्हडली सांगची गरज ना. जेन्ना हांवें कांतार घातलें म्हाका कितले जाणांनी फोन केले म्हजे मोगाचे भाव भयणा. बाज्या बाबा कितलें बरें तुवें कांतार बरयलां. गूड कंपोजिंग. एक पावटीर आयकोन म्हजी ताण निवोंक ना. 6 पावटी सुमार आपणें कांतार आयकलां. अशें तेणें म्हाका सांगोन कितलो हांव उमेदीन बोल्लो. रियली तुमकां काळजांतल्यान चोडा आनी चोडा देव बरें करूं. हांव एक तियात्रीस्ट न्हय म्हूण कोणूच न्हय. एक सादो जमनीर आहलोलो कचऱ्याचे बारवो तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां. आख्ख्या संवसाराक एक एक भुरग्याचे तशीच तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां काळजां धरून काळजांतल्यान तुमी म्हाका मान दिलो आनी हे म्हजे कांताराक बरो सोयेक दिलो. कितले दीस जाले ट्राय कोतां घालपा थंय पूण मुखारीन व्हिडियो पासून केली. तुमी बाबडी दोळ्यांत तेल घालून वाट पळयत रावली. बादशाचे कांतार केन्ना येता जायत्या जाणांनी चालले. आय एम व्हेरी सॉरी म्हणटा. आनी आयज फायनली सातांतोनीन म्हजी आयज ते युट्यूबार कांतार घातलें आनी म्हजो तकल्यो इलो पेज उणो केलो. आनी जे म्हाका सपोर्ट कोत्तेले जावं एडीट जावं हें कोत्तेल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हजो हो वावर तुमी मानून घेतलो आनी म्हजे कांतार तुमी मानून घेतले आनी जावं म्युजीक जावं ते सगळें एडिटींग एकदम सक्सेसफूल जावन तुमी म्हज्या मोगाचे भाव भयणांक जायत्या जाणांनी शेअर केलें. जावं वॉट्सॅपार जावं मॅसेंजराचेर जावं तुमगे फेसबुकार. हो तुमगेलो उपकार म्हज्यान केन्नाच विसरोंक जावचो ना. जायते जाण भुरग्यांक सुणी म्हणटात. भुरगीं म्हणजे आंज बडयो. हांव केन्नाच म्हणचो ना. हांवें कांतारांत घातलां तें व्हडलीं पूण तेका तें फावो. जीं सुणीं दुसऱ्याक म्हणटा न्ही तें तांकां हांवें रिप्लाय दिल्या. आनी जे ल्हान भुरग्यांक कोणूय तियात्रांत जावं खूंय येतात तेका वयर काडपाक तुमी मोगाचे भाव भयणान आदार करपाक जाय. न्हय तांकां सुणी म्हणप. गोरवान केन्नाच भोंवो नाकात. कितलो वयर आसूं देव तुमकां मनशाच्या रुपान येवन सपोर्ट कोत्ता. आनी ऑडियन्सां म्हजी मोगाचे भाव भयणां तुमी तेंकां सेलिब्रिटी तुमकां लागून ते एवॉर्ड मेळटा.
खंयचे मिनिस्टर CM तेका लागून मेळूंक तुम्ही ऑडियन्स काळजांतल्या मानून घेताय, काळजांतल्या शेअरिंग कोताय आनी तुमकां लागून ते टायटल एवॉर्ड फावो जातात. आयज हांव सारको निशणीचे वयले पावंड्यार आसा. त्या निशणीचे पावंडे काबार जाले ते दुगराचे हांव, आनी तुमी म्हाका तो लेवल दिलो आमगे स्टेटस. थिंग सकयल रावन कोणूय कितें उलोवं त्या मनशाचो उपना जाय ते उलयाय, हांव वयर आहा आनी तूं सकयल आहा त्या मनशाक चोवपाना. हे मगे मोगा भाव भयणाक म्हाका दर्जो दिला, उंचलो पावंडो तो हांव सदांकाल सांबाळटलो आनी मगे मोगाचे भाव भयणाक तुमगेलो उपकार सदां आठयतो हांव. आनी केन्नाय गोरवान व्हरपाना, पोद्यान भोंवपाना. हांव ल्हान तो ल्हानूच तुमचे बाराबरू हांव सगळ्यांचे आसतलो. फकत तुमी म्हाका उंच पावंडो दिला, पूण तुमचे सायडीन, पूण म्हजे सायडीन हांव सदांकाल तुमचो भाव काळजांतल्या तुमकां मानता. जाय ते जाण मातशे वयर पावले गोरवान भरता, व्हडले व्हडले पोद्यान उलयताय पूण ते चिंतिनात म्हजे मोगाचे भाव भयणाक. तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां, तांकां हो दर्जो दिला, तांकां वयर पावयल्या म्हणून. आयज गोंयच्या साहेब आनी आमचे साता भक्त आनी सायबीण मांयची नांवान तुमकां म्हज्या काळजांतल्यान, म्हज्या मागण्यांक सदांकाल तुमकां दवरतलो. आनी हेंच पुरो म्हाका तुमी म्हजे सबस्क्रायबरूय वाडयले, तुमी सबस्क्रायब केला म्हजो चॅनल, आनी कोणूय उरला तोवूय करपाक देवान तांच्या मनान घालून एक ल्हानसो हांवें वावर सुरू केला. ही कोंकणी मायभास सांबाळून जिवी दवरपाक. हो वावराक म्हाका तुमचो मोगाचो भाव भयणाचो आशिर्वाद जाय आनी आदार जाय. तुमचो आशिर्वाद नासतना, तुमचो आदार नासतना म्हज्यान एक कांतार पर्यंत करूंक जायना. हो तुमी मोग दाखया देखून ही हांवें कांतारां करूंक पावलां. हांव कोणाचीच भाड्याची कांतारां, कोणा कडेन मागोन कांतारां हाडिना. हांवें एक पाट म्हजें पेन चालू केलें न्हू, तें पेन हांवें चालू केलां. पयलीं हांव हाडटालो, पूण आतां तेंच्याकूच हांव शिकलां ही बरोवपाक, पूण हांव गोरवान बरोना. सदांच आपल्या पांयाचेर उबो रावंक जाय. भाड्याची थोडीं कांतारां हाडटात, तेजो मिनींग कितें, अर्थ कितें तो तांकां खबर ना. कांतार जाल्यार पुरते येयले मोडले. तें कोणाचें कांतार केलां, कितकू केलां तें खरें सोद फूट तें पयलीं चोवपा जाय. वगे कोणें कांतर दिली म्हूण कांतरेन मोडूंक जायना. थोडे म्हणटात दुडू घेवन कोणाचेर कांतर म्हणटाय. हेचो फालतूर हांव मिनींग फिलीप कोस्ता केन्ना फालतूर कांतर म्हणा. कांतर कोत्ता लोकां मानपा जाय, लोकां धुवपा, तासपा, बेश्टी हो बायल बोगलांड गायलोली हेचो हांव कांतारां कोन्ना. आनी म्हजो रुचनार बाब म्हाका तसलो हुकूम दिना. आय एम व्हेरी हॅप्पी, काळजांतलें हॅप्पी. आनी तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां, तुमचो म्हज्यान उपकार इसरोंक जायना. आयज हांव हे न्हेसता, कितें खाता, कितें जेयता, म्हगे सावज भलायकी सगळी तुमची मागण्यांनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी. आजी काळजाक गोठाय बरी, तकली हुशार, ती सगळी तुमच्या मागण्यांनी. जायती जावळी, कोण ग्रॅज्युएट, कोण ग्रॅज्युएट, कोण BEd, कोण CEd, कोण TEd म्हणून हाय शिकप आसलोली भुरगीं, पूण तेंच्याकून हजार पावटी म्हगेली. कारण जेजू म्हज्या मनान घालता. म्हाका शिकप ना, पूण जेजू म्हज्या मनान घालता. हांव म्हजें शिकप लिपयना. 4था 2 पाटी, 5था 2 पाटी, 6था 2 पाटी, 7था 2 पाटी, 8था 2 पाटी हे भाशेन हांव फेल जाला. पूण जेन्ना देवान म्हाका आशिर्वादान भरलो तेदनासान आनी तुमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी म्हाका मानून घेयसान ह्या पावंड्यार हांव पावलो. हांव केन्नाच गोरवान भोंवचो ना आनी गोरवान भरचोय ना. सादो मनीस सदांच तुमच्या काळजांत म्हाका जागो दियात.
तुमचो आदार आनी तुमचो आशिर्वाद नासतना म्हज्यान कांयच करूंक जायना आनी बरीं बरीं कांतारां घेवन येतलो जशे परी तुमी बरे बरे सिंगरांक आदार दितात लायक करतात शेअर करतात तशेंच म्हजी मोगाचे भाव भयणां तुमी म्हाकाय हो आदार दियात आनी सगळ्यांकूच तुमी तुमच्या फ्रेंडांक जावं कोणाकूय तुमी सांगात आनी बरे कांतार आहा जाल्यार बरे कमेंट मारे वायट कांतार आहा जाल्यार वायट कमेंट मारे हांव तुमकां कांयच म्हणचो ना कांयच म्हणचो ना बरें लागला लागला वायट लागला वायट लागला मारात कमेंट कांयचें ना मोगाचे भाव भयणां कारण म्हजे हितूंतल्यान हांवें जें पळय हांवें कितें दोळ्यांनी सत पळयलां आनी सत उलयलां न्ही तेंच हांवें कांतार केलां घडून हाडून दुसऱ्या कडेन भीक मागूं वचून कांतार हाडून हांवें करूंक ना तुमच्यान पळोवंक जाता लिरिक्स कोणाची आसा सगळे हांवें बरयलां तुमकां खबर आसा ते हांवें तुमकां सांगची गरज ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक आय लव यू म्हण तुमकां काळजांतल्यान चड खुशाल तेंपरां तुम्ही पळयला आसतना सारको दुखी आसलेलो रडलेले आसतना जायते जाणांनी फोन केलो बाबा तूं कित्याक रडटा तूं कित्याक दुखी दूख जालोली काळजा पण तरी पण देवाची विस्वास आमी दवरलेलो देव मुगेलें काम करतलो आनी गोंयचो साहेब करता म्हूण आनी गोंयच्या साहेबान 4-5 जात म्हळ्यार म्हाका ही मेसेज दिली आयच्या दिसा भितर 9 जातच्या आदीं तुजे कांतार युट्यूबार पडटलें म्हजेर विस्वास दवर सांतातोनीन म्हज्या मनांत घातलें आनी सांतातोनीन तें करून दाखयलें बरे बरे पावरफुल सारके व्हडले टॉप लिस्टाचे आसलेले कांतोरीसान गुड जॉब टू गुड वालर गुड कंपोजींग म्हाका तेणी सांगलें येद्या व्हडल्या सिंगरांक तेणी सांगप म्हळ्यार तुमची त्याय हांव मुचकोळी पावलो बरे बरे तेशी आमगेलो पास्कोल दे चिकलीन म्हणे आवय तूं इतू बरी कांत करता इतू बोर्सा टायमिंगाचे आनी इतू बरें कंपोजींग सल्यूट व्हडले तियात्रीस आतां डायरेक्टर पास्कोल दे चिकले म्हळ्यार चोय तूं तेणी जायत जाणां अशें तशें आमचो शाहू आल्मेदा गॅस्पते जायत जाणां इमिलियानो कोन्निकी कारवालो जायत जाणां एंटेनी कार्डो जायत जाण तें हांवें तुमकां सांगपा ना मोगा बाबा सांगूंक गेल्यार चड व्हड व्हिडियो जाता आनी तुमकां खबर आहा हो तेणी म्हाका केश करून लायक केलो तें म्हाका खबर ना घोडी देवान तांचे भितर येवन म्हाका आनी म्हजो वावर फुडें व्हरपाक हो घोडी ताणें आदार दिला आसतलो आनी एक फावट तुमकां म्हणटा म्हजे मोगाचे भाव भयणां कोणाकूय कोणाचेरी दुस्मान काय आसा न्ही नसाय आसा न्ही त्या मनशाचेरी तुमी उलोवपा जाय भुरग्यांचेर येयनाकाय कारण भुरगीं म्हणली देवागेर रुचना भुरगीं म्हणली देवागेर रुचना तुमचे कसली प्रॉब्लेम माय पाय कडेन भाव भयणां कडेन कोणा कडेन तेंको करय पूण भुरग्यांक केन्ना सुणी गुणी म्हणनाकाय आपल्याकूय भुरगीं आसताय बरें न्हू तें कित्याक भुरगीं म्हणली आजी बोडवे देवाचे देवाचे जायतीं जाणां अखबार कोणी भुरग्यां जल्माट्याय आनी मात्ताय उडयताय कोण हॉस्पिटलांत कोण आनी ह्या भशेन कोताय कोण रस्त्यार उडयताय लोक कितें म्हणटलो म्हणटाय पूण जें रोगताचें तुजें भुरग्यां लोक कितें म्हणटलो तेका म्हणीन दी तुजे रोगताचे भुरग्यां तूं जीव काडटा आनी मागीर काजार जातच देव तुका भुरगीं दिना तेन्ना जायते वाटे पेटयताय जायती मागणे कोता भुरगीं मेवना कारण तुवें भुरग्याचो खून केला तुका भुरग्याचो वालोर कळना सासणाच्या सासना देव तुका भुरगें दिना कितले मागणे कर कितले बोक्षण माग कितल्या लोकांक जेवण दी मेवना देखून सदांच म्हज्या मोगाचे भाव भयणां हांव सदांच वस्तोरी मान कित्याक बागयता जाणाय तुमी थोडी वस्तोरी वायट आसता पूण थोडी वस्तोरी भांगार ते वस्तोरीक लागून आयज हांव जल्म आयलां आनी आयज हांव तुमच्या मुखार कांतारां कोत्ता
वस्तोरेन म्हाका जल्माक हाडूंक ना हे संवसारान हांव येचो नासलो ते वस्तोरेक सदांच हांव मान बागयता काळजांतल्यान आनी जें हांव कितें उलयता तें म्हजो रचणार बाप तुमच्या मुखार म्हाका उलोवंक धाडटा आनी बरे बरे डायरेक्टर बरे बरे सिंगर बरे बरे मनीस म्हज्या जिवितान म्हाका येवन आदार केला खऱ्यांनी तुमकां सांगता वडवीकाय ना म्हूण कांय म्हूण आनी हांव म्हजे गूण लिपोवन दवरिना इश्टाटींग काळजांतल्या केदोळ्ळो सिंगर जावं बरो टॉप लिस्टार आसूं हांव सोत सांगता म्हगेलो फेवरेट आख्खो सासना म्हणटाय तो बरो सिंगर जुजे रोड आनी तो जुजे रोडा गेलो केन्ना तेका बॅट केन्ना केन्ना तेका मेळ्ळो ना केन्ना तेका उलयन नाका जुजे रोडा कडेन पूण तो म्हाका पयलोसा जल्म आयिल्ली हांवें बरे बरे जायते व्हडले व्हडले कोण बरे बरे तियात्रीस मरोन गेले पूण म्हगे जुजे रोड सारको काळजांतल्यान तेका आनी काळजांतल्यान भायर उडोवपाक मेळना तेजे वरी हांवें इश्टाट केलोली कांतारां सगळ्यां गेली चोवपाक आयकपाक जायती मागीर हो आमगेलो आगुस्ट रॉड्रिगीजान एक कांतार दिल्ली आनी तेणें कांतारूय म्हळ्ळें रानू मंडलाची तेणें कांतार म्हाका दिलोलें तेगलोय उपकारी हांव काळजांतल्यान तेणें कांतारांय केलीं तसोच आमगेलो चिंगू म्हळ्यार सगलो लोक वळखता म्हळ्यार हांव एंटेनी म्हणटा पूण तो चिंगू म्हणटा तेका चिंगूनय म्हाका कांतर करून दिली आनी हांवें कांतर केलो ती म्हगे करेक्शनूय करून दिली तेणें आनी आयज फायनली तेंचे वरवीं हांव म्हगेलें ऊन कांतर बरोवपाक स्टार्ट करून हांव कांतर करूं लागलो हें तेंकोच्यान हांव शिकिलो केश करून कितें करपाचें खंयचे कोडयेंसान कितें तें सगळें तेंगे उपकार म्हज्यान इसरो ना कितले मनीस येवन आमकां दुस्मान करूं चिंतूं दुस्मान काय आमचे मदें फूट घालूं चिंतूं बादशाह केन्नाच कोणा गेलें आयकोन ह्या मनशां कडेन ह्या देव मुण्याऱ्यां कडेन बादशाह केन्ना दुस्मान जावपाक कितलो फूट घाले कितले पावंड दियाय डॉलर दियाय हजार दियाय बादशाह केन्ना इसरो जायना तसोच आमगे प्रोनोय तेणें एक पाटी कांतर गायली म्हगेली आनी तेणें म्युजीक बी करून डाबा डाकून दिली आनी सारको म्हाका वयर दवरलो तसोच आमगे मेलवीन गांव बाब आमगेलो तेजोय उपकार इसरो जायना ज्युनियर रेगनाक गेलो भावूय तेजोय उपकार इसरो जायना हेणी जायत जाणां म्हाका केला तेसोच शाहू आलमेदा खंयच्या टायमार एक कांतार पत्रे म्हळ्यार खंयच जाय तें सांग म्हणटा पाक्कून उलयता आसतना फोनाचेर धाडटा तेंगलोय तेगे बायल भुरग्यांचो म्हाका जायतो उपकार आहा काळजांतल्यान आस आनी मोर पर्यंत केद्या देंवचार आमकां दुस्मान करून चिंतूं पूण ह्या मनशांगेलो म्हज्यान उपकार धूड भासून तेंकां हांवें फारीक केलें जायतू त्या धुडवांनी म्हज्यान तेंगेलो उपकार काबार जावपा ना कितले तेंकां हांव लाख दिवं ते लाख पासून दिले जाल्यार तेगे रीण म्हज्यान केन्ना फारीक करूं जावपा ना जशे परी आवयच्यान दूद पियोन वाडताय आवय कितले दूड दिवन कितले लाख पूण आवयचें दूद पिलोलें तें आमच्यान रीण फारीक करूं जावपा ना कित्याक तें दूद पियोन आमी बरे घोटसाणीन बरे संवसारांत उरल्याय देव जायते जाण पूत आवय बापायचे बेमान जाताय आवय बापायचे बेमान जाताय आयज संवसारांत लाख करोड जोडटाय न्हू तो मायक पायक फोंटान माताय पूण तेच आवयन तेच कुसब्यां तुमकां 9 म्हयने सांबाळ्ळाय जमनीर पडटालो ते दोन हाती दोन तुमकां शिकयले कोंकणी उलोवन तुमकां ते शिकयले तुमगे मायक पायक इंग्लीश कोणाकली कोंकणी पूण आयज काल तुमी व्हडले व्हडले इंग्लीश उलयताय म्हणटा मायक कोंकणी कळटा इंग्लीश कोणाक उलयता पूण तेच आवयन तुका कोंकणी उलयन वाडोवन बरें इस्कॉलां घालून बरें इस्कॉलां तुमी व्हडले व्हडले इंग्लीश हें तें उलयन आज व्हडले मनीस जावपाक पावले लोकांक रीण काण जावं भायले गांव वचून काम करून तेणी तुमकां वाडयले तुमगे फ्युचर बरें जावपाक आमी एक शिकप नासलो मनशां पूण आपणागे भुरगीं तशें करून शिकप नासलो जायना लोकांक तुमकां बरें शिकप दिलां पूण तुमी कितें गावलें ते आवय बाबाय रस्त्यार गायले आलबेरी गायले सगळें केलां आनी एक कांतार येतोलें टायम जाय म्हाका आलबेरी तुलें जे पळय माय पायगे घरां विकून लंडन अमेरिका खंय खंय गेले पळय
माय पाय तुमगे आश्रमा पळय हाय तेंचे कांतार घेवन येता म्हाका पयलीं मातसो टायम जावो माय पाय घरी ती बाबडी तुमची खबर कित्या सांगी जाल्यार पुता वयल्या वायट उलयलें जाय तूं ती बेजार जाता आपणा पुता वयर वायट उलयलें जाल्यार पूण तुमी तांकां रस्त्यार सोडले जाल्यार तुमी चिंत्याय इतलें करून तुमी रस्त्यार बसून ती माय पाय तुमचें बरें चिंतताय माय पायगे शिराक केन्ना घेयनाकाय माय पायगे शिराक केन्ना घेयनाकाय व्हड आसता रे म्हाका बाबळ्यांक माय पाय एक पाट संवसार सोडून गेली न्ही दूख कितें तें कळटा आयज हांव आहा तो आमगे मायन पायन म्हाका संवसारांत हाडलो आयज हांव आहा आनी आयज जायती आख्खो संवसार गो मुगे मोगा बाबळां थोडी माय पाय हजारांनी मिलियनांनी आहाय म्हाका आनी तशी देवान मुनीसूय देवा रुपान म्हाका धाडले आदार करपाक कोणू मुजे दोळे होणा सगळीं म्हाका काळजांतल्या मानताय केन्ना म्हाका ना म्हणाय पावना पावना म्हणटाय पावता पावत म्हणटाय उतर दिताय बरें उतर कित्याक म्हाका खबर ना इतू बरो सारको तितू बरो मनीस न्हू मुगे हितूल्या सारको इतू बरो न्ही पूण ती बाबडी काळजांतल्या म्हाका आपणागे काळजांत दवरताय हो उपकार म्हज्या लायफ टायम विसरोंक जायना आनी हेच कारणान मोगा भाव भयण हांवें म्हगेलें यूट्यूब चॅनल ओपन केला मीन इन द चांदर म्हणून हो मीन इन द चांदर कित्याक गायलाय ग्लोरी टू गॉड गायलोलो तो ग्लोरी टू गॉड जायत लोकांक जायत जाणां सोदूंक गेल्यार मेळना जालो हांवें मागीर ग्लोरी टू गॉड काण मीन इन द चांदर गायलो मीन इन द चांदर फाल्यां हांव मेल म्हणटा तुमकां एक लायफ टायम उडीक आसतलो हांवूय चांदोचो एकलो सिंगर आहा चांदोचो एकलो बादशाह आतां तुमच्या भुरग्यांगे पासून मोबायलान सगळ्या मुखार काडय आनी म्हाका तुमगेलो सपोर्ट करे आनी आदार करे आनी जितले जाणां लायक शेअर केलां बरी बरी कॉमेंट मारलें तिंगोड ह्या टायमार म्हाका चोवपाक मेळपा ना कित्याक म्हगे बॅटरी थोडी आसलेली हांवें तेच टायमिंगाचेर येयला तुमकां देव बरें करूं म्हणपाक हाल चयतलो काळजासान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आय लव यू देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं आनी सदांकाल खुशाल दवरूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस थँक्यू सांतातून आनी जेजू आनी सगल्या सांता भोगता तुवें म्हाका इतले त्रास पासून पडोन तुवें फायनली म्हजें काम सक्सेसफूल केलें आनी तुजो आशिर्वादान आयज हांव येयलां पयलो हांव जायतो वायट आसलो पूण तुमचे कडल्यान हांव शिकोन मोगाच्या भाव भयणां बरो म्हजो रस्तो धरला आय लव यू तुमकां देव बरो देव बरी रात दी